지위디 소리야 왜다 구샤카이 손도스 마카디 토랴 Devashi Viswas Durga Veta Devashi Aveta Tuzo Svar Mojiga Tu Viswashi Mun Kolon Tumcha Uti Dorachi Doin Makawatakoi Devashi Vidi Surya Veta Ushakai Sontos Makaditolia Devashi Viswas Duruna Veta Devashi Aveta बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज फुलांच्या कुर्साचे 7वें नोवेन आमी समोर उक्ताव आनी आयज ह्या नोवेनाचे मीस आमी कितें भाशेन पेटयता माग खुर्सावाडो आनी गोमेको ह्या समुदायांत रावतेल्या दर एका कुटुंबा पासत दर एका वांगड्या पासत देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांकां बरी भलायकी सावूत फावो करूं देवान तांच्या वावराचेरूय आशिर्वाद घालूं मोगाच्या बाबा भयणीनो ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक सांपळिल्ल्या आमच्या पिडीस बाबा भयणां पासत आमी मागत आयल्या आनी आयजूय आमी मागता देवान सगल्या आमच्या पिडीस बाबा भयणांक तांकां आपलो हात लावंक तांकां पिकोणी दिवंक तांकां बरी करूंक ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक ही पिडा वाडत आसा तर ही पिडा थांबूंक आमी मागुया आनी आमी आमचो सगळो सहकार आदार आमच्या सरकाराक आमी दिवंक ही पिडा एके भाशेन सोंपोवंक तशेंच आमी सांत माटो घेतना आमची खासगी मागणी आनी त्या सावा बागेवन कुर्सा वरवीं जेजूच्या हातान घालुया आमच्या कुटुंबा पासत मागुया आनी देवान आमकांय राखूंक आनी सांबाळूंक म्हज्या बाबा भयणीनो आयज पवित्र सभाव उगडास करता बागेवन माता आयज जेजूचो दोन दूत जेजू क्रिस्ता खातीर आपल्या रगत वारयलें ताचे विनवणीन देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या गोराब्याचेर पडूंक मागुया तर ही सगळीं चिंतना मनान धरून ह्या मिसांत आमी भक्तीपणीन आनी भावार्थान मातो घेवया पयले सुवातेर मिसांत वांटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकांचो आमच्या चुकींचो उगडास करुया देवा लागीं आनी आमच्या भाव भयणां लागीं आमी कालतिकायेन बोगसोणें मागुया म्हणुया हांव पातकी सोद पोरबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बरो अपराध हे पासत बागेवन ते सदांच सांगपाक बरें सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करारून प्रार्थून मागता सोद पोरबेदार देव बाप आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन. भाग्यवंत माता येसाच्या जिविता खातीर आमी देवाक आर्गां दिनवास आनी महिमा दिवन म्हणुया महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पोरबेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता
आमी तुका दिन वाजता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शेळी तू संवसाराचे पाप करताय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा सगल्या मनशाची काळजां तूं ओळखताय. बाग्योत मातायेसाक दोन दुतांच्या जोम्यांत घेवंक तुजे अगणीत जाणवायन तुवें निर्मिलें. तूं आमकां दिताय त्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आमचे सगळे जिणेंत तुज्या मोगाक मनशां मदें गोवाय दिवंक तूंच आमकां चलून व्हर आनी स्वर्गांत तुज्या विंचलोल्यांच्या जोम्यांत आमकां घे. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवो चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासावेलें वाचप. त्या दिसांनी भाव भयणीक उलोवंक पेद्रू उबो रावलो. सुमार 120 लोक जमलोलो. ताणें म्हणलें, भाव भयणीनो, जुदासा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुडेंच सांगून दवरलेलीं पवित्र पुस्तकाची उतरां पाळोवन येवंक जाय आसलीं. आमचे मोदलो एकलो जावनूय आनी आमच्या मुन्यारपणान ताका वांटो मेळ्ळा आसतनाय तरी जेसूक धरूंक आयले तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो. स्तोत्रांच्या पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावूं नये. ह्या भायर अशेंय बरयल्लें आसा, ताचो कारभार दुसरो घेवं. देखून सोमी जेसू आमचे मोदें भोंवतालो तेन्ना म्हणजे जुवांव स्नान दितालो तेन्ना तावन जेसूक स्वर्गाक उबारून व्हेलो तो दीस पुर्यान जे आमचे सांगाती सगल्या काळार आसले तांतलो एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो गोवाय जावंक आमी विंचून काडूंक जाय. तांणी दोगांची नांवां सुचयलीं. बारसाबास म्हणलोलो जुसे आडनांवान रोमानीक आनी मातियास. आनी तांणी अशें मागणें केलें, सोम्या, सगल्यांची काळजां तूं वळखताय तर आपल्या ह्या दोगां भितरल्यो कोणाक तुवें विंचून काडलाय तो आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सोर्त घाली आनी सोट मातियासाक पडली आनी ताका इकरा दोन दुतांच्या जोम्यान भितर काडलो. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडुकार. आमचो सपाप आपले पोरचेच्या कुरामोदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. म्हणुया, आपले पोरचेच्या कुरामोदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उच्चीत जावं. जबाब आपले पोरचेच्या कुरामोदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. उदेंती तावन ओस्तोमते पुर्यान सर्वेस्पराचें नांव उच्चीत जावं. सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पोर मोळबा वयर ताची महिमा. जबाब आपले पोरचेच्या कुरामोदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच तावन वडो घालून तो पळयता.
स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब आपले पोटच्या कुरामध्ये सर्वेस्पोर ताका बसयता. खालत्यान तो दुलींतलो उबारता. दुर्बल्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंरा बरोबर ताका जागो दिता. आपले पोजेच्या कुंरा मदें ताका बसयता. जबाब आपले पोटच्या कुरामध्ये सर्वेस्पोर ताका बसयता. उद्गार सर्वेस्पोरात सोयी सोय. सर्वेस्पोरात सोयी सोय. सर्वेस्पोरात सोयी सोय. सर्वेस्पोरात सोयी सोय. हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्या. हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पोरात सोयी सोय. सर्वेस्पोरात सोयी सोय. सर्वेस्पोरात सोयी सोय. सर्वेस्पोरात सोयी सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवें तुमचोय केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी तांच्या मोगांत हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फॉर्मायतां तें तुमी कोश्शात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो धोनी कितें करता तें चाकर नकलो. म्हण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाक करचें देवान आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हजें नांव बापा कडेन तुमी मागता तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो 7वो दीस आनी आमी कितें भाशेन भाग्योन क्रिस्ताचे परबेक तयारी करता. आयज आमी देव म्हणयाराचो संस्कार हो अर्थ यादनिकीची संस्कारांनी ह्या साक्रामेंताचेर आमी ज्ञान करतले. म्हज्या भयणी भावांनो, जेजून आपल्या सिसांक विचून काडले आपले लागशिल्ले पाटलावदार जावंक. जेजून तांकां आपयले, जेजून तांकां संस्कारले, जेजून तांकां पाठयले. जेजून तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें दिलें आनी सांगलें, पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो, तो तुमकां सगळें आंकोड करतलो. आमी आपोण्याची खबर करता तेन्ना जायती तरेची आपोणी आसात आनी दर एक आपोण्यांत ताचें वर्तेपण आसा. दर एक आपोण्यांत ताचो हेतू आसा. त्या आपोण्यांत ताचो वावर आसा. त्या आपोण्यांत
कॅरिझम्स आसात, देवाचे गूण आसात. त्या आपोवण्यांत जायतीं आव्हानांय आसात, चॅलेंजीस. त्या आपोवण्यांत खुशालकाय आसा आनी दर एका आपोवण्यांत जिविताची भरती आसा. आनी ह्या सगळ्या आपोवण्यां मदें एक आपोवणी, आनी तें जावन आसा जेजू कांय जाणांक आपयता आनी तांकां संस्कारता आनी तांकां पाठयता आपली बरी खबर परगटूंक, सुर्गींच्या राजाचो वावर एके भाशेन परगटूंक, सुर्गींचें राज सगळ्या मनशांक पावूंक, सगळ्या मनशांक ह्या राजाचे भागिली करूंक आनी सगळ्या मनशांक ह्या राजाची वांगडी करून दायजी करूंक, तांकां सासणाच्या कुशालकायी पावूंक. तो हो जावन आसा जो वावर देवान आमच्या हातान घातलेलो आसा, जांकां जेजून आपयल्यांत, कितें भाशेन आनी संस्कारल्यांत. आयज हे आमच्या आपोवण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिता, दिन वाचता, वाखाणटा. जावं आमी पाद्री, जेजून आमकां आपयल्यांत, जेजून आमकां विचून काडल्यात. आमची म्हत्वाची भाव भयणां, जेजून तांकां हें आपोवणी दिल्लें आसा, तांकां संस्कार दिल्ले आसा. आनी ह्या खातीर आयज आमी पळयता पवित्र सभेन जायतो वावर आसा. आनी हो वावर फुडें व्हरूंक न्ही फकत आमकां, पूण आमची गिरोस्ती भाव भयणांकूय विचून काडल्यांत. तांकांय देवाच्या राज्यांत वावर आसा, तांकांय देवाच्या राज्यांत कितें सुवात आसा, पूण तांकां मार्गदर्शन दिवंक फुडारी नेमल्यात. आमी पळयता जेजून 12 सिसांक विचून काडले, तांकां फुडारीपण दिलें, तांकां एके भाशेन धाडले सुर्गींची राजाची बरी खबर परगटूंक. इतलेंच न्हय, ह्या 2 दुतांनी जेजूची बरी खबर परगटना आपल्या सिसांक विचून काडले, कांय मनशांक विचून काडले, तांचेर हात धरून तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन तांकां आपल्या वावरांत भागिली केली. ते वचून ताणें आनीकूय सिसांक विचून काडले. ही भाशेन मोगोचे बाबूनो पवित्र सभेचो वावर वाडत गेलो आनी मुण्यारपणूय वाडत गेलें. आनी मुण्यारपणा वरवीं ह्या वावरा वरवीं जेजू आपले पवित्र सभेन वावरीत आसा. ह्या दिसांनी आमी संस्काराचेर नदर घालता. हे संस्कार समोरूंक, हे संस्कार परचेक बांटूंक, लोकां मदें हाजीर करूंक हें देणें जेजून आपल्या मुण्यारांक दिल्लें आसा, आपल्या किरीत विंचलोल्यांक दिल्लें आसा. ह्या खातीर मुगोचे बाबून हें आमकां एक व्हडलें देणें, भाग. हांव म्हज्या जिविताचेर नियाळ करून हांव जायते फावटी म्हाकाच विचारता, जेजून म्हाका कित्याक विचून काडलो पाद्री जावंक. म्हज्या गांवांत, वाड्यांत आनी जायते भुरगे आसात, तरणाटे आसात, जे म्हजेहून हुशार आसात. आनी जायते फावटी ह्या प्रश्नाक अजून पर्यंत हांव जबाब सोदतां. पूण जेन्ना हांव बारीकसाणी नियाळ करता तेन्ना हांव म्हणटा, जेजून म्हाका आपयला. तो जेजूचें हें आपोवणें म्हाका, जेजून कितें तरी म्हजे सगळें थारायिल्लें आसा. आनी ह्या खातीर हांव ल्हानविकायेन म्हजी मान जेजूक भागयता. इन ह्युमिलिटी आय बाव माय हेड टू हीज कॉलिंग. तर हांव एक यात्नेक एक पाद्री गुणांनी शिगुणांनी बोल्लोलो म्हूण न्हय, पूण जसो भाग्यवन पावलो आमकां उगडास करता, देवाची कृपा पुरो आमकां. ग्रेस इज सफिशियंट. जायते फावटी हांव हें म्हाका लावन घेता, हांव ओस्कोत, हांव पुरतो न्हय, बट देवाची कृपा पुरो म्हाका. द ग्रेस ऑफ गॉड इज सफिशियंट फॉर मी. आयज आमी भाग्यवंत मातायसाची परब समोरता. नायचे पयले वाचपाक आमी पळयता कोण भाशेन जेजूचे शिस 2 दूत ताका विचून काडटात. कित्याक जेजून 12 जाणांक विचून काडलेले. आनी हे 12 जाण कोण? सादे मनीस, चालते मनीस, खारवी,
नेणार थोडे जाण पातकी जाल्यार थोडे घातकी आनी तांचो मदलो एकलो जुदास जाणें जेजूक 30 नाण्यांक विंकलो. पूण जेन्ना जुदासान पयलें आपूण कितें केलां तें वायट, आपूण एका बऱ्या मनशाक घात केलो, हांवें देवाच्या पुताक विंकलो, तांचे अंतोस्कोन ताका खाता. आनी ह्या खातीर जेजू लागीं बोक्षणे मागचे सुवातेर तो वेता आनी आपणाकूच गोडार मारता. 12 मदें एक स्वात उणी जाता आनी ह्या खातीर ही स्वात भरून काडूंक जाय आसली. जेजून 12 जाणांक विचून काडलेले आनी ह्या खातीर हो जावन आसलो सोपून आंकडो, हो आंकडो पूर्ण जावंक जाय. आनी ह्या खातीर दोन एक मदें भासाभास करून म्हणटात आमी 2 जाणांक विचून काडुया आनी सोर्ती घालतात आनी सोर्ती मातायसाचेर पडटा आनी ताका 2 दुतांच्या वर्गान भितर काडटात. भाग्यवंत मातायसाची आमकां व्हडली खबर मेळना, पूण सांगता ते भाशेन दुसऱ्या सिसा भाशेन तोय जेवची बरी खबर फुरगुटून गेलो. ताणें जुदेयाक आनी इथोपियाक जेवची बरी खबर फुरगुटली आनी थंयसर थोडे जाण म्हणटा ताका मार्तीरपण फावो जालें. कांय जाण म्हणटा तो जेरुसाल्यांत जेजूची बरी खबर फुरगुट्टालो आनी थंयसर ताका मार्तीरपण फावो जालें. जेजूच्या मोगान भरलेले, उर्बेन भरलेले, जेजूचें राज एके भाशेन विस्तारूंक पयस पयस गेल्ले आनी जेजू क्रिस्ता खातीर आपलें रगत वारूंक तयार आसलेले हे जेजूचे विचून काडलेले सीस मुणयारी. जेजून पेद्रूक विचून काडलो आनी ताका 2 दुतांचो फुडारी केलो, पयलो पाप साहेब. आनी जेजून म्हणलें हांव तुज्या हातान सुटकेच्या राजाच्यो चाव्यो घालतां, तूं कळप आनी ह्या कळपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. संवसारांत तूं कितें बांदता तें स्वर्गांत बांदलेलें जातलें आनी संवसारांत तूं कितें सांडटा तें स्वर्गांत सांडलेलें जातलें. अशें जेजून भाग्यवंत पेद्रूच्या हातान कांय जबाबदारी घातल्यो. संस्कारीची बुद्धी ताका एके भाशेन दिली. जेजू याज्ञीक आनी एक याज्ञीक कसो तो आपलेंच जिविताचें बलिदान त्या क्रुसार करता. आदल्या करारान याज्ञीक आसले जे पातकांचें फारीकपण दिवचे खातीर होम आनी बोलयो भेटयताले, मेंढऱ्याचें रगत वारयताले देवाच्या आल्ताराचेर आनी पोरजेचेर आनी ह्या वरवीं लोकांक पोरजेक देवाचें बोक्षणें फावो जातालें. हांगा जेजू आपुणूच याज्ञीक आनी आपुणूच बोली आनी आपणाचेंच बलिदान तो त्या क्रुसार करता. एक याज्ञीक देवाच्या नांवान मनशा मुखार आनी मनशाच्या नांवान देवा मुखार मनशा मदें विचून काडलेलो, मनशा खातीर ताणें आपलें जिवीत भेटयल्लें आसा हो देवाचो वावर फुडें व्हरपाक. व्हरतें देणें देवान आमच्या हातान घातलेलें आसा. आमी मिसाची भेट भेटून आमचे पोरजे पासत आमी मागता आनी ह्या संस्काराची भरती आमच्या पोरजेक आमी दिवंक वावुरता. दुसरो संस्कार जो आमकां जेजून दिल्लो आसा तो जावन आसा संदान साक्रामेंत. जेजून पातकां भोगशिलीं आनी तांकां पिकोणी दिली, कुडीची तशेंच ओतम्याची. आनी जेजून हेरीत भाशेन देणें आपल्या सिसांक दिलें. ताणें हात धरून तांकां भोगसणें दिवं, तांकां पिकोणी दिवं. आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयता जेजू म्हणटा जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवें तुमचो मोग केला, म्हज्या मोगांत रावात. जेजू म्हणटा हांव तुमकां चाकर म्हणिना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात, हांवें तुमकां नेमल्यात. आनी जेजून एके भाशेन आपल्या सिसांक विचून काडले आनी तांकां पाठयले मोगान. जो मोग जेजून तांचे सोबें दाखयला तोच मोग ताणें आपल्या मुन्यारपणाक सगल्या मनशांक दिवंक. जो मनीस देवा सोशिल्लो पयस गेला, जो मनीस पातकान जिवन एके भाशेन आपलें जिवीत निसंटनाक पावयता, जो मनीस तो तरेचे भाराकाल चेपलेले आसा, जो मनीस आपल्या पिडीन एके भाशेन कोश्टवता, जो मनीस पातकाच्या सांकल्यांनी बांदलेलो आसा, ज्या मनशाक तो तरेचो भार आसा, ह्या मनशा सोबेन जेजून आमकां धाडल्यात ताच्या मोगाची गोडसाण तांकां दिवंक आनी तांच्या जिवितांत ह्या मोगा वरवीं तांकां स्वतंत्राय दिवंक, ह्या सगळ्या वायटांतली तांकां सोडूंक. आयज जेन्ना आमी आमच्या मुन्यारपणाचेर इतलो नियाळ आमी करता,
आमच्या यादनिका पासत आमी मागूंक गरजेचें. आमी दोमदुतां भाशेन ओस्कोत मनीस, पूण त्या सणान जेजून आमकां विचून काडल्यात. आयज आमी कितें करूंक गरजेचें? पयले सुवातेर आमच्या यादनिका पासत आमी मागुया. आमच्या यादनिकाक सदांच आमच्या मागण्यांत दवरुया. ते मातयेची आयदनां कशीं नाजूक, आनी ह्या खातीर जितलें आमी तांचे पासत मागता ते आपल्या आपोण्यान अदीक बोलवंत जातात, अदीक धिरातीत जातात. दुसरे सुवातेर आमच्या यादनिकांक आमचो सगळो फाटिंबो दिवया. तांचें आमी बरें उलोवया आमच्या घरांत अदीक करून. म्हाका उगडास आसा, हांव जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना म्हजी आवय बापाय म्हाका मिसाक व्हरतालीं. आमचे गांवचे पाद्री आमकां भेट करूंक येताले. हांव जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना बरे पादिगार पादपूर म्हाका मेवले. ताणें म्हाका सदांच उर्बा दिली. ते म्हाका घोडेचे घोडे कॅम्पाक धाडटाले आनी हांव पळयतां तांचो अपुरबाय, तांचो मोग म्हजें सवें. आनी जें कितें म्हजें सपन आसलें भुरगेपणान तें वाडूंक ह्या पाद्रींनी आदार दिलो. म्हज्यान म्हणूंक जाता ह्या यादनिकांनी म्हजें आपोणें वाडयलें, तें थिरायलें. आयज एक पाद्री कसो हांव म्हजो वावर फुडें व्हरूंक सोदतां आनी म्हजो वावर म्हजे पोरचे मुखार तांकां भेट करून, तांकां तांचे लागीं वेळ सारून, तांच्या सुखान दुखान वांटो घेवंक, संस्काराची भरती तांकां दिवंक. आयज यादनिकाच्या मुण्यारपणाचेर आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना आमच्या पाद्री पासत, यादनिका पासत आमी मागुया. आमच्या उतरां कोन्या वरवीं आमचो तेंको सहकार दिवया. आमच्या घरांत आपोणी वाडूंक मागुया. आमच्या भुरग्याच्या काळजान मनांत पाद्री माद्रीची बरी भावना घालुया. आनी तेन्ना म्हजे बाबडू जायतीं आपोणी उत्पन्न जातलीं. वेगवेगळीं देवान आपोणी दिल्लीं आसा, ह्या आपोण्याचो आमी मोग करुया. आनी जे आपोण्यान जो वावर आमकां दिल्लो आसा, जी जबाबदारी आमच्या हातान घातलेली आसा, ती आमी बरे भाशेन पाडुया. हें जावन दी आयज आमचें मागणें ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, आतां आमची कांय मागणी प्रार्थना ल्हानविकायेन आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. खेरीत भाशेन सगळे आमच्या पाद्री माद्री पासत मागणी अदीक करून जायते आमचे पाद्रे पिडेंत आसात, दुयेंत आसात. कोरोना व्हायरसान जायते पाद्री मरून गेले. तर खेरीत भाशेन तांचो उलास करुया आनी सगळीं आमची मागणी आमी बापाक उबारुया. देवान तुमकां ह्याच खातीर आपोणें दिलां आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलूंक तुमकां देख दवरल्या. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या आपोवण्याक खालती रावून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान पोरचेक भावार्थाचे नमुने जावन बाबा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. देवाच्या सैमाचो तो, पूण देवाची खूण ताणें आशेन सांबाळून दवरूंक ना. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी संवसारी बोधवीस सांडून स्वतान आनी निती पोरचेची ह्या गंभीर परिस्थितीच्या वेळार सेवा करूंक तांकां बापाची गोठाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. हाल उपद्र्यांनी तुमच्या भावार्थाची तपासणी जाता. जिवितांत कश्ट अनुभवल्या मनशांनी आपल्या कश्टा वेळार
देवाचे बळाचेर ओदीक पातयेवन जिवूंक उक्तें मन फावो जावंक बापाची मोजूत तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. सगल्या काळजान देवाचेर विस्वास दवर. स्वताच्या जानवायेचेर भावार दवरिनाकाय. आमी क्रिस्ती भावा भयणांनी आमच्या चालत्या जिवितांत एकल्याच सर्वेस्परा देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां सगल्यांक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. ओ दयाळ बापा, आमी तुजे फुडें आमची कालती मागणी आनी प्रार्थना दवरल्या ती स्विकार कर. ह्या संकुश्टांच्या वेळार ह्या आगोड परिस्थिती मदीं तुजो सुबाम आशिर्वाद आमचेर घाल आनी तूं आमचो सदांच मोग कोत्ताय हाची खात्री आमकां दी. ह्याच मोगान तूं आमकां सांबाळटाय राखताय आनी ह्याच मोगान तूं आमकां तुजी पिकोणी फावो करताय. आमच्या मादरी पासत मागतना तांची आपोणे दिसान दीस तिराय हे मागणी कोत्ता हांव त्याच क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देणी आमची भेटूंक आता आमची काळजां रातून घालता. आमची मनां तो करपिता स्वीकार कर म्हूण रातून मागता. गोवा मुंडो आदार आता दाताचो रोस समोर पिता. आमचे सुख दुख सोपेटयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्यो भाव भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सोद पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याखी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, सोड देण्याच्या दातारा भाग्योत मातायस तुज्या दोन दुताचे पोरबे दिसा तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तें बलिदान दोळेन मानून घे आनी भावार्थान ती रावन उतरान देखीन आमचे भोंवतणचे लोकांक तुजे सोडवणेचे संदेशकार जावंक तुजे कृपेची गोठाय आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पुर्विदार आनी सासणांच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे सासणीक गुमून तुजो हिंड तूं कधीच साणिनाय, पण बाकीन दोन दुतां वरवीं निरोंतरी तो राखताय.
तुजे पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केलें आनी तुज्या हिंडाचे गवणी तांकां नेमलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुरकींच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी एकाच ताळ्यान गायता पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार गोला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे भासोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसणें मेळच्या तुमचेय पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बाबान ताचो गूट परगोटुया सोम्याची सूप आमी मोडोकाता आनी एकांशींतलें पियेता तितले पापी तूं वैभवान आसूं आमी तुजें मरण परगोता बाबा जेजूच्या मोडनांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता नव जिविताचो उंडो आनी ही सोडुणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पाबोवकेनें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाबा फिलीप नेरी आमचे गंगी बाबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवाचो धरून मेल्ल्यान ते सगळे आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे स्थाकोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोजोडीत मुखार मोल पडून फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता आनी कितें भाशेन मागता कुर्सावाडो आनी गोमेको रावतेल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणां पासत तशेंच कोरोना व्हायरस पिडींत कश्टवतेल्या आमच्या भावा भयणां पासत आमी मागता आमच्याय पासत आमी मागता अंगवार मरे देवाची माई सांगाती तिचे पोतीक बागयोन जुजेक बागयोन दमदुताक बागयोन जुजेवाजाक बागयोन फ्रांसीस शावेराक बागयोन कुर्साक बागयोन मातायसाक आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवली तांच्याय सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोद पोरवेदार बाबा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणटाना सगळे आमच्या याज्ञिकां पासत मागुया आमच्या मोतवाशी भाव भयणां पासत मागुया जायतीं आपोवणी पाद्रीपणाक माद्रीपणाक उत्पन्न जावंक आमी आमच्या घरांत पाद्रीचें बरें उलोवन भुरग्याच्या काळजांत
मनांत बरी चिंतना घालुया आनी जेन्ना तांकां हें आपण येता तेन्ना तें वाडोवंक आमी तांकां आदार सहकार दिवया. बरी सगळीं चिंतना मनांत धरून जेतून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणून भावार्थान आमी बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां तारीक पडून दिवं नाकात, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उद्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हणलें नास तूं आमकां जोणेकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचे दिश्कार आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडें रगत आमी शोक वेता. ती आमची जोडटी आनी कास हाडिना जावंक पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी नोखो दिवं. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली. ह्या शिडेच्या जेवणाक आमकां पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बोस पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीत मासा रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुज्या सरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका कधीच निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा बूक अकुचारा बापा, ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमी भाग्योत मातायसाचे विणवणीन ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देण्यान भर आनी जेजू खरेपणीन वळखता तसली ताची साक्षीदारां आमकां कर. संवसारांत तुजी आनी आमच्या पेड्याची सेवा करूंक तुज्या देण्याचें आनी आमच्या साक्षीपणाचें सुबाम पीक आमकां मेळूं आनी सर्गीं तुज्या भाग्यवंतां बरोबर सासणीक उजवाडाक आमी पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बांबोलीच्या कुर्सा मळी पवित्रित्वेक मागणी. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें मनशा कुळाची सोडवण करून कुर्साची वाट विचून काडली.
तुज्या पुताक कुर्साचे व्हडवडे सोसूंक तुवें निर्मिलें आनी ताणें मनशाचे तारुणा खातीर तें तुका मोगान उरपिलें. आमच्याय दिसपट्ट्या जिवितांतले कुरी सोसून घेवंक आनी मनीस कुळाचे सुरवणे खातीर ते उरपूंक तुजी कृपा आमकां दी. मोगळा जेसू, तुका कुर्सार उबार सगल्याक आपणाशी उडून हाडटलोय म्हूण तुवें भासायलें. असो तूं ह्या बांबोलीच्या दोंगरार सगळ्या जिन्सांच्या मनशांक उडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयल्यान आमकां शांतीन भर आनी सगळ्या मनशांक तांय मोगाळ कर. पवित्र आत्म्या जेजू क्रिस्तान तुका सायबणीचेर आनी आपल्या सिसांचेर पाठयलो. आयज ह्या दोंगरार सोबात धर्माचे मनीस एकवटतात. तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पेटूय, जेजूचे राज विस्ताराय आनी सोमेस मनशांक तांच्या राजान पावय. आमी उपकार मागता ते आमकां दर एकल्याक फावो कर. मोगोच्या बाबा भयणीनो, आमच्या दर एकल्याच्या गोरसां खातीर आतां उगीपणीन मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां मोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरी कृपेंद्रलेली सर्वेस पौचिताय आसा, उस्त्रामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूच येसूस. भाग्यवती मरी, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनुद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. सर्वेस पौर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सोद परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन, मोगान, कृपेन आनी कुशालकायेन जीवक तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे बोर उपकार. मोगोच्या बाबा भयणीनो, एक चोत्राई दवरची. सोत्रावीर बांबोलीच्या फुलां कुर्साची परब. तर त्या दिसाक आमी परबेचे मीस लायव्ह स्ट्रिमींग करतले CCRTVचेर. देखून कोणाक हे मिसान वांटो घेवंक जाय टीव्हींतल्यान, तुमच्यांनी हे मीस टीव्हीन पळोवन वांटो घेवंक येता. तर 17 9:30 वाजता आमी हे मीस लायव्ह स्ट्रिमींग करतले चोत्राई दवरची. आनी दुसऱ्यांकूय सांगचें, जायतो लोक हे परबेंत वांटो घेतालो, पूण आतां ह्या लॉकडावनाक लागून वांटो घेवंक मेळना. तर आमी तांकां सांगुया, तर थंय टीव्ही वरवीं ह्या मिसांक वांटो घेवंक. देव बरें करूं. Pagkasunog siya kamka.